महावीर जे आसा अभयारण्य थंय आसा आमी. जी कर्नाटकाच्यान जी गाडी येताली, जी कॉयल घेवन येताली गाडी, ती गोंयान येताली तेन्ना गाड जेन्ना देंवतना फाटले ड्रम जे गरम जाले आनी मदली जे दोन टायरान हांगा गाडयेच्या पेट घेतलो, पेट घेतलो. आनी जेन्ना ही गजाल पुलिसांक कळ्ळी, रोखडेच एक दोन किलोमिटराचेर आवटपोस्ट आसा तेंकां कळ्ळें, तेन्ना फॉरेस्टाची टँकर घेवन येवन ते आयले आनी तो टायर जे उजळटालो पेट्टालो पेट घेतलेलो तेजेर तेंच्यांनी उदक मारून तो जी आग आसली ती नियंत्रणां हाडली. आनी ताका लागून सगळी गाडी जळपाची वाचली. जेन्ना फायर ब्रिगेडीक फोणें फोन केलें, फायर ब्रिगेड पावली आतां आनी फायर ब्रिगेड सगळे गरम जाल्ले, टायर सगळे थंड करतात. आनी हांगा काम चालू आसा गोमंतक टी व्ही खातीर मोलेच्यान एकनाथ खेडेकर.